सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिव. तुमकां दिवो. आयज आमचे निमणे नोवेन आनी दिनवासनेचे मीस भेटयला मिसीस सॅली फेर्नांदीस आनी करिना लॉयला फुर्तादो पिंटो. खेरेत भशेन ह्या कुटुंबाचेर सायबीण मांयचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां. खेरेत भशेन आयच्या दिसा आमी सगल्या पाद्री पासत मागता आनी मोटवाशीं पासत मागता. देवान आमच्या गांवांत जायते पाद्री धाडले आनी आयज पासून हो बावार्थ सांबाळ्ळा. सगल्या पाद्रींच्या देण्या बसत दिनवासतना जे पिडेंत आसात, जाणट्याच्या घरांनी आसात, क्लर्जी होमान आसात, देवान तांकां राखूंक सांबाळूंक मागतना सोंपल्यात तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक आमी मागता. जायतीं आमचीं भावां भयणां पिडयेन कोश्टवतात. देवान सगल्यांक पेकोवणी दिवंक ह्या मिसांत हांव मागता. खेरेत भशेन आमचीं गोंयचीं परदेसांत आसात, जायते कोश्ट त्रास काडटात. ह्या दिसांनी अमेरिकाक जायते कोश्ट आमच्या भावांक भयणांक पडटा. देवानूच तांकां राखूंक सांबाळूंक हांव मागता. भुरग्याच्या देण्या बसत मागूंक लायला. काजरी जिवितान हें भुरग्याचें देणें तांकां फावो करूंक आनी खेरेत भशेन जे गोराबे दोशी जाल्ले आसात जायत्या कारणांक लागून परतून सायबीण मांयचे मजतीन एकवटान ते येवंक मोगान ती जिवंक ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आमचे मदें आयज फादर जॉर्ज रातोस पारोडाचो विगार आमचे मदें हाजीर आसा. आमचे आदलो पादविगार फादर जुजे कोस्ताई हाजीर आसा. आमच्या सगल्या पाद्रींच्या नांवान तुमच्या नांवान तांकां माये मोगाचो येवकार आमी दिता. बेठेंत वांटो घेवया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. परवशाचे सायबिणी परबे निमतेन आत्मीक तयारी दिसेन आयज निमाण्या नोवेना दिसाक आमी आसा. कसलीय येवजण स्विकार कोत्तेल्या जाल्यार ती आत्मीक व समाजीक जावन कोश्टां आडकोळी फुडो केल्या बगर येजवंत जावंक शकना. देखून आयच्या नोवेनाचो विशय कोश्टां आडकोळी मदें जेजूचेर भरवोसो धरून जिवया. कसलीय येस मेळूंक घेतले जाल्यार त्रासां कश्टांचो सांगात घेतल्या बगर ते मेळून घेवंक जायना. बरें पीक मेळून घेतले जाल्यार कश्टांक भाग घेतल्या शिवाय बरें पीक जातलें म्हूण रावंक जायना. तरी देवाचो भरवोसो धरून कसलोय तो वावर जावन भरवोसाचेर पावलां मारूंक तेच भरवोसाचे सायबिणीचे मोजतीन जेजूचो आदार आमकां हे मिसांत मागुया.
तशेंच आयज आमी सगळ्या पाद्री आनी म्हत्वाची जिवीत जियेतोल्या पासत मागुया. देवान दर एका पाद्री माद्रीचेर आपलो उप्पोट आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हीच कल्पना मनान धरून मिसाचे भेटेन आमी जण एक एकली वांटो घेतना आमीच पातकी सायबा. कोश्टा आडकोडी वेळार जेजूचेर आमी नदर मारूंक नात, जेजूचेर बरवास दवरूंक नात. असलेच पिराचिताचेच मनान आमी स्तोत्रां गावून आमी आमचीच दूख धरुया, देवाक वाखाणुया आनी पातकाचेय बोगसणे मागुया. सगट बसुया.
देशी 보고 Swam Jesu Christaच्या बापा आमच्या देवाक दिनवासास नाव जेजू सोवे आमचेर ताची सोर्गांव वेली आत्मीक तेणी सुपापोणाक देवून आयली देखून ताका सासणाक देवा वेळ काल बरोवन आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता फुडाऱ्याका स्वर्गार पृथ्वीर आसात तितले सोपूर्णायेन एकठांय करून हीच ताची सासणी घेवचो देखून ताका सासणाक देवा आमी सगोट उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बाग्योन अंकवार मारीक आमी आयज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिच्या विनोनेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन भोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता ससनाच्या ससनांक. वाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां देखून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा आनी आमचे मोदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसांव ते कुरपेच्या बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचें वैभव आमकां मेळटलें म्हूण बोरवंसा धरून आमी मुरगोडटांव. तितलेंच न्हय, दुमाड्या मोदें आमी मुरगोडटांव. कित्याक दुमाड्यांत तावन सोंसणिकाय उपजता. सोंसणिकाये वरवीं आमची तपासणी जाता आनी तपासणे वरवीं बोरवंसो उत्पन्न जाता म्हूण आमकां ओळख मेळ्ळ्या. बोरवंसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. म्हणुया, सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मळब तुजें हाताचें काम हांव पळयन जाल्यार तुवें तुंय लायल्या चोंद्र नखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदावांचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. तोरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या आतांच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय.
आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तोळा दवरलाय. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मेंढरां गोरवां रानांतलीं सावजां पर्यान हेणें तेणें उपटली वाऱ्या वेली सुकणीं आनी उदकांत फिरतली दोऱ्यांतली मासली सगळेंच ताचे आदीन केलाय. जबाब: सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. उद्गाराक उबी रावया. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. Sokle nuksan, sokle olshin. Voko Jesu moci crescai, taci pitori con bravo, calis moci yasion magda. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसून तुमचे सवे असो. जुआवां पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया. जेजूच्या कोर्सा सोरशी ताची आवयची भयण क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदाल्याची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपली आवयक आनी तिचे कुशेक उबो आसलोल्या मोगाचे शिसाक पडून जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी ते वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ते उपरांत सगळें सोपादलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक सुपूर्णयेन पाडून येवचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलेलें दोंडूल तुवें आसलें. ताणें शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबें बोडयेक लावून ताचे तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोपादलें. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वाकाली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमच्या जिवितांत केन्ना तरी कोस्ट दूख आयलां, आडकोड्यो आयल्या जिवितांत तुमकां जाता. दूख कोस्ट आनी आडकोड्यो कुरीस आयलेले आसात तुमच्या जिवितांत केन्ना आयलां? थोडीं आसतात वय म्हणटात, कोणाचे जिवितांत कोस दूख आडकोडी नासतना कोण मनीस सादचो ना. मोगाच्या भावा भयणी, सगल्यांचे जिवितांत दूख कोस्ट आडकोडी कुरीस आसतलेच. थोड्याच्या जिवितांत धाकटुले जाल्यार, थोड्याच्या जिवितांत व्हडले कोस्ट आडकोड्यो कुरीस जाल्यार आयचो विशय आमकां बरेंशें सांगता. कोस्टां आडकोडी मदें जेजूचेर
बोरवासो धरून जिवया. कोस्ट दूख आडकोडी हें आसात हांचे मदें जेजूचेर बोरवासो धरून आमी जिवया. आयचो विशय बरोसो विशय आमकां. जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, एकलो बरोवपी कोंकणी बरोवपी अशें म्हणटालो, गुलाबाक कांटे आसात म्हणून आमी दुखी जावचे बदलेक कांट्यांचे झाडाक गुलाब जातात म्हणून आमी खुशाल जावया. जाल्यार आमचेय जिवितांत गुलाब कशें आमी फुलतना आमचे जिवितांत खोस दूख आसात म्हणून निराशी जावचे बदलेक गुलाबाचेर नदर मार, जेजूचेर नदर मार आनी बोरवासो दवर. बोरवाशान जिये. खोस दूख तुजे जिवितांत येतलेंच आनी असले खोस दूख कुरीस आडकोडी येतात तेन्ना जिवितांत लेट अस सरेंडर आवर लायफ इनटू हीज हँड. जायते फावटी हे सावरोचें ना तुजे जिवितांत. असले वेळार आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत घालुया, आंकवार मारये मुखार घालुया आनी ताचेर बोरवासो धरुया, ताचेर बोरवासो धरुया आनी या फुडें. जाल्यार आयची वाचपां आमकां बरेंशें सांगता. बाबा बिन्नो, आमी पयलें रोमकारांक आमचे भयणीन वाचलां, रोमकारांक बरयल्ली चीट आमकां सांगता भावार्था वरवीं आमी देवाक मानवली. आमी भावार्था वरवीं देवाक मानवली आनी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी देवाशी शांती करूंक जेता. जाल्यार हो आमचे आडकोडी कोश्टां दुखां वेळार आमचो भावार्थ अदीक घोट जावं दी. शांती तुका म्हाका फावो जातली. हे कोस दूख सोसूंक आमकां बळ मेवतलें. आनी मागीर दुसरें म्हणटा तो रोमकारांक बरोवन बायगून पावलो म्हणटा, धुमाड्या मदें मुरगोटुया. कोस्ट येता, धुमाडो येता तेन्ना आमी मुरगोटूंक फावो, मुरगोटुया. ही भावार्थाची वस्त. भावार्थ नासतना मुरगोटूंक जावचें ना. आनी असले धुमाडो कोस्ट येता तेन्ना सोंसणिकायेन ते व्हरूया, सोंसणिकाय वाडोवया. आनी सोंसणिकाय तूं घेता तेन्ना तुजे जिविताची तपासणी जाता. आमच्या सगळ्यांचे जिविताची तपासणी जाता आनी हे तपासणी वरवीं आमचे जिवितांत हो बोरवासो फुडें वेता, उत्पन्न जाता. आनी हो बोरवासो बाबा बिंदो आमकां फटयना. आमी शिव वर्तमानांत तुवें कांय बरें आयकलां न्हू. जेजूचे कुर्साशी ताची आवय कांय वस्तुऱ्यो आसल्यो आनी हे सगळें दूख खोस आडकोडी ती सोंसताली. सायबी माय हें दूख जाणा आसलेली. कशे भाशेन तिचे पुताक जिवेशी मारला ती जाणात. ती तांकां ह्यो आडकोडयेक कोश्टांक ती बोरवासो दवरता. ती जाणा आपल्याचो पूत तिसऱ्याचें सोंसूंकूच जाय. ती बोर दिताली, ती गोठाय दिताली आपल्या पुताक. हे खोस हो धुमाडो सोंसूंक तिका सोंसताली ती. आनी जेजू क्रिस्ताक हें बोर दिताली. ताचे फाटल्यान ती कुर्साशी वेताली. कुरीस वतना कितले पावटी पडलो तो, कितलीं चाबकां, कितलीं सोयत्यो ताचेर मारल्यो. हें दूख आडकोडी कुरीस ती सोंसताली. कित्याक तिका बोरवासो आसलो. हे म्हजो पूत कुर्सार मरोन तुका आनी म्हाका सोरवण दितलो म्हणून. तो कुर्सारीच उरचो ना, तो जिवोन जातलो. हो भावार्थ, हो बोरवासो. आनी प्रितीच्या भावा बिन्नो, जेजू म्हणटा म्हाका तान लागल्या आनी ताका शिरको दिल्लो चाकू. आंकवार मागीर सगळें दूख आडकोडी पडयता. आनी जेजू आपली शिसाक म्हणटा, ही तुजी आवय, हो तुजो पूत. आनी तेन्नासून ती आमची सगळ्यांची आवय जाली. आवय कसली आवय? आवय आयची देख वाचप आमकां जाता. ही आवय बोरवाशाची आवय, ही आवय भावार्थाची आवय, ही आवय सोंसणिकेची आवय. आमचे कोश्टांत आडकोडींक फुडें व्हरूंक आमकां आदार दितली आवय ती. आनी जेजू प्राण सोडलो तिचे वची. हें सगळें सायबी माय सोंसता. जाल्यार प्रितीच्या भावा बिन्नो, आमी कितें करुया? आमच्या जिवितांत आमी कितें लिसांव घेवन या? पयले सुवातेर आमी हांव म्हणटलो 3 C's. वील टेक 3 C's. ABC. 3 C घया. सी कित्याक वेंचून काडला? सी फॉर शिशिणी.
सी फशिशीनी तुमकां उगडा सोरोंक 3 सी काडल्यात आनी पयली सी म्हणल्यार देव विंचता चूज देव विंचता जेजून विंचले 12 शिसांक ते राती मागणी करून जेजून विंचून काडले तुकाय जेजून विंचून काडला हांव सोजमतालो आयज जायते वेस्पराक लोक आसतलो म्हणून देवान तुमकांच विंचून काडलेली दिसता जेजून येवपाक आयज थोड्यांक विंचून काडल्यार रांदूंक आसतली तुमकां विंचून काडल्यात आयज म्हणटकच खुशाल जावया देवान म्हाका विंचून काडूंक हांव वेस्पराक पावलां बाबा देवान विंचून काडल्यान आनी कांय बरें मागणी आमी करीत आयल्यांत इस्तोत्रां गावून आयल्यांत मागणी करूंक बरो वासो धरूंक बावार्द धरूंक हे दिसांनी नोवेनां तुमी केल्यांत आसतलीं तुमकां विंचून काडलेलीं नोवेनां करूंक तुमकां बरो वासो तुमचो घोट करूंक आंकवार मायेनी जेजू देवान आंकवार मारीक विंचून काडली कितल्यो वस्तुरी आहल्यो पूण तिका विंचून काडली देवाच्या पुताची आवय जावंक मारयेक विंचून काडली आनी प्रितीच्या भावा बिंदू जाल्यार आमचे जिवितांत आमी कितें करुया आमकां विंचून काडल्या म्हणटकूच जिवितांत खोस दूख येतले एका भुरग्याचो म्हाका उगडास येता एल्डास म्हणून एक भुरगो आशिल्लो सुपुरलो म्हणजे 25 वर्सांचो वावर कोत्तालो ताका कॅन्सर जालो आनी तो बेडीर आसलो तेन्ना तो भायर तान आयलो मागीर गोंयांतूच आयलो एकली आवय ताची परामर्श करतालो एकलोच पूत 4 जाण भयणी भायर आसलेल्यो आनी प्रितीच्या भावा बिंदू आनी हो भुरगो सोंसतालो पूण केन्ना आपले आवयक दाखयनासलो हांव सोंसता म्हणून तो येता तेन्ना तो आसतालो तो बरे भाशेन उलयलो पूण ताका जायतें दुखतालें हांवूय ताचे खबरीक गेल्लो ताचे दुकानांत वांटो घेवंक गेल्लो आनी हांव ताका म्हणटा एल्डास तुका दुखना तुका कोस्ट पडना आनी ताची उतरां फादर हें सोंसूंक हें देवान म्हाका विंचून काडला तुजे लागीं घोडी तें जावचें ना म्हाका ही पिडा दिल्या म्हजे लागीं जातलें म्हण देवान म्हाका विंचला हे पिडेक म्हाका दुखता पूण जेन्ना म्हाका दुखता तेन्ना म्हजे कोस दूख येता तेन्ना ह्यो आडकोडी येता तेन्ना हो पळय कुरीस आहा वयर व्हडलो फुरीस दवरलेलो तेणें वयर उंटीक आशिल्लो जेजूचे कोस्ट हांव नियाळटां जेजूचें दूख हांव नियाळटां आनी जेजूचें दूख जेजूचो कुरीस पळोवन हांव सोंसतां पूण दुसऱ्यांक दाखयना म्हजे मामीक दाखयना लोक येता तांकां हांव आसता पूण हांव भितरल्यान सोंसतां आनी जेजूचेर नदर मारतां म्हजें हें दूख कांय न्हूच जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारल्यार ताचे किडे हातांत कितल्यो सोयती आंगार कांड्याचो मुकुट आनी म्हजें कोस्ट कितें आनी हांव सगलें सोंसता जेजू क्रिस्ताक लागून देवान म्हाका विंचून काडला हें कोस सोंसूंक जायते पावटी प्रितीच्या भावा बिंदू आमचे जिवितांत कोस दूख येता तेन्ना आमी केन्नाच म्हणचें देवान म्हाका विंचून काडला बरवाशान हांव बरो जातलो म्हूण आमी अशें रावन आमी देवाचेर घडीत जायना म्हूण केळटात देवाकूय सोडटात दोतराकूय सोडटात आनी हे भाशेन बरवासो नासलेल्या भाशेन जियेतात आमकां तो नमुणो जावं दी देवान म्हाका विंचून काडला एक कोस सोंसूंक म्हजें पिराचीत करूंक म्हजे पातकाचें बोगसणें मागूंक असली आमची नदर जावं दी आनी जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारुया आमचे कोस्ट दूख आडकुडी येता तेन्ना कुर्साचेर नदर मार आनी तुजे जिविताची पावल फुडें मार अशें जावंक आमी मागुया दुसरे सुवातेर दुसरी सी म्हणल्यार चॅलेंज जेजूकूय जायतीं आव्हानां पडलीं आनी फारिजियांक तो चॅलेंज करता तुमी फोंड कुसलेले तुमी हें देव मंदीर मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदता जेजू आपल्याचे कुडीची खबर करतालो आनी हे भाशेन तांकां आव्हान दितालो आंकवार मारिकूय आव्हान आंकवार मारिया चेडू गोरबेस आंकवार चेडू गोरबेस जाता एक आव्हान समाजान जियोवपाक ताचो पूत सांडलो एक आव्हान जेजूक घेवन पळून वच इजिप्ताक पळून वच एक आव्हान कोण मारचो आसलो तो मरून गेलो हेरोद परतो इजिप्तान परत ये रातचे वेळार एक आव्हान आनी सगळीं आव्हानां तिचे आपल्याच्या जिवितांत सायबीमान फुडें व्हेली कित्याक तिका ताचेर बरवासो आसलो देखून प्रितीच्या भावा बिंदू आमकांय सगल्यांक आव्हानां आसात चॅलेंजीस आसात
घोडे आमी घरा लागीं वेतात तेन्ना घोडे आमच्यो वाटो सारक्यो आसच्यो नात. वो पावस पडटा तेन्ना उदक येता तेन्ना आमच्यो दुसऱ्यांनी वाटो बंद केल्यात आसतल्यो. आव्हानां. घोडे मायन सारकी वांटूंक नात. भाव भावा लागीं उलयनात. आव्हानां. एकलो मनीस म्हणटालो प्रोफेसराला कुमसाराक येयलो, फादर तुकी जाय ते म्हाका हेस्ताचे परबेक जे सायबिणीचे जल्माचे परबेक हांव दितां तुका, एकूच म्हाका पिराची दिनाका. कुमसारात कितें म्हजे भावाक बोगोस म्हूण सांगनाका. हांव कितेंय करूंक रेडी आहा, कसलेंय पिराचीत, पूण म्हजे भावाक बोगसूंक जावचें ना. हें व्हडलें आव्हान. प्रितीच्या भावा बिन्नो, हे भाशेन जिवितांत तुमचेय म्हजेय जिवितांत जायतीं आव्हानां येतलीं. ह्या आव्हानांक फुडो करूंक सायबा आमकां आदार दी, म्हाका तुका आदार दी आव्हानांक फुडो करूंक. आयज आमी जॉन क्रिजस्तम हे भाग्यवंताची परब आमी करता. ताणें राजांक आव्हान दिलें. राजाचे फुड्यान तो सत उलयलो, ताणें सत परगटलें आनी गरिबांक ताणें बुजवण दिली. गरिबांक ताणें बुजवण दिली. द मॅन विथ ए गोल्डन मावथ अशें ताका म्हणटात. जाल्यार ताणेच्याय जिवितांत ही आव्हानांक ताणें फुडो करून ताणें राजाक पर्यंत शिडकायले. आमचेय जिवितांत स्वताक फुडो करुया. कित्याक जेजू म्हणटा वाट सत जिवीत. जेजूची वाट, जेजूचें सत, जेजूचें जिवीत हे दिसांनी आमी घेतलां तें जिवंक आमकां घोडे आव्हान जायत. ताचोच आदार माग बरो वशान चल. आनी तिसरे सुवातेर सी म्हणल्यार चूज जालें, चॅलेंज जाली क्रायस्ट लायक. सगळीं नोवेनां केल्यांत आमी क्रिस्ता भाशेन जावंक, हांवें आनी तुवें क्रिस्ता भाशेन जावंक. जेजू क्रिस्तान कितें शिकयलां आपल्याच्या जिवितांत ताणें पाळलां. 70 फावटी 7 म्हणजे सदांच भुगोस कुर्सार मरतना पर्यंत सायबा तांकां भुगोस, बापा तांकां भुगोस ते कितें करतात ते नकळो. जेजू क्रिस्ताची शिकोवण आपणें कितें शिकयलां तो जियेला. सायबिणींनी आपल्याचे जिवितांत हे भाशेन दुसऱ्यांक बोगशिल्ल्यात. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. सायबी मायन तांकां पळयली तेन्ना हेच मनीस मनशांक घोडे म्हज्या पुतान बरें केलेले, पूण तांकां पळोवन तांकां केणनात. तांचे पासत मागता, तांचे पासत मागता जावंक ते म्हजे पुता भाशेन. आनी सायबिणीची उतरां, म्हजो पूत कितें सांगता तें तुमी करात. आयज आमकां तेचो संदेश कितें काय, तिचो संदेश म्हजो पूत कितें करतात तें तुमी आयकात. आनी तिचो पूत सांगता बोगसाक, बोगसणें दियात, शांतीन रावात, मोगान जियेयात, एकवटान जियेयात. आनी हे भाशेन तिचो पूत सांगता जायत आमकां. तेंच प्रितीच्या भावा बिन्नो, उत्सवीक वर्सांत आमी आसा. आमी हे वर्सांत आसतना क्रिस्ता भाशेन आमी जावंक वावरुया. सायबिणीचो हेतू तोच, क्रिस्ता भाशेन आमी जावंक, क्रिस्तान शिकयलां तें आमी जिवंक, ताचें सत आपणावंक, ताची वाट चलूंक, ताचें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत आमचें करूंक आनी आमीच दुसऱ्यांक क्रिस्त जावंक. देखूनच म्हाका आनी तुका म्हणटा, आल्तेर क्रिस्तूस, यू आर सेकंड क्रायस्ट. हांव आनी तूं दुसरो क्रिस्त जावंक. प्रितीच्या भावा बिन्नो, तोच क्रिस्त ह्या आल्तारार येतलो, म्हजे तुज्या काळजांत येतलो. हे क्रिस्ताक घेवन क्रिस्ता भाशेन जावंक, क्रिस्ता भाशेन उलोवंक लोकांक म्हणून दी, यू आर सेकंड क्रायस्ट. हांव तो दुसरो क्रिस्त. अशेंच जावंक मिसाचे भेटेन ताची कृपा आनी बळ आमकां मिसांत मागुया. सगट उबी रावया. आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा फुड्यान दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलां पासत जेजूचे गवळीक मुनारीपण स्विकारून कितल्यो आगवड्यो, त्रास आनी कोश पडून आपल्या हाताक काल आसलेले पोरजेक आपूण पयले बोरमाशाचे नमुने जावंक बापा लागीं मागुया.
बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. देशाच्या फुडाऱ्यां पासत राजकारबार चलयतना पोरजेक दुखयतात, कोश्टायतात, हाल जाता तसल्यो येवजण्यो वाटावंक, बरें तें दिवंक, बोरवाशाचीं हातयारां जावंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. बुकेक पिडेक लागून कोश्टवतात, रडटात, दुखींत बुडल्यांत, तांचीं दुकां पुसूंक गोडटा तो आदार दिवन सगलीं आमी एकामेकाक बोरमाशाची दिवली जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. आयच्या दिसा सेवा धर्माची मांडावळ केल्या त्या वाड्या सिरली आनी कारामोरोड कुटुंबां पासत एकचाराचें सौभागेलीपणाचें मोन आपणावून त्याग करून आपल्या फिरगोजेच्या कार्यावळींनी उर्बेन आनी मोगान वांटो घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. आयज आमी सगळ्या पाद्री, माद्री आनी सेमिनारींत आकारणी कोत्तोल्या पासत मागतां. आपल्या जिवितांत तांणी सदांच जेजूचेर बोरवोसो दवरून जियेवंक, कोश्टांक, त्रासांक काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. स्वर्गीच्या बापा साबार गोरचो ह्यो आमचे भयणीन तुजेशीं दवरल्यात सगले फिरगोजकारांचेर आनी हांगासर वावुरतल्या याज्ञिकांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुजे कृपेन आनी बरवशान तांकां बोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमेन. याज्ञिकूं तूं समोर पिता आमची मनां समोर पळया. क्रिस्ती म्हणून तयार कोता काळजां आमची तयार कोरया. याज्ञिक ताका रोस पेटयता आमी आमची जीण पेटोवया. क्रिस्ता रोगोत दोगोन वयता पिवूंक आमी आयती जावया. सुर्गीचे व्हड तयार जातले उक्तान मारूंक लागीं सोरया. क्रिस्ता रोगोत पिवून जातले आमच्या आत्म्याक नादोस कोरया. म्हजे बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयलीं सभेच्या आदोबाक सर्वेस्पोळ मानून घेवंक. आमेन. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयक आयचे दिसा खेरीत आमी मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबी मांयचे विनोनीन तुजे देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां
उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशी आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारां शासनाच्या देवा, सोर काळयांनी सोर ताईन आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निधी आंकवार मरेक आमी नोमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाक हाडटा. तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलोय. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दल बार तुजी तर महिमा वाकांटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कशीन कस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळी, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतली. हे म्हज्या उगड्यासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लेव आमचे बागून बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा, सिमादारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्शिवनपणाचो बोरवास करून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखार मोड फुडें फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पती बागेवन जुसे बागेवन दर्द मुथा आनी सर्व काडी तुका मानवड्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहीम मागावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेच जेजू वरवीं तेच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मोगाचे बाबा बिन्नू, तुमी जायते पावटी आयकलां आसतलें. हांवें आयकलां. रेतीरान दसून जायतीं जावं अशीं उद्गारतात, म्हाका हे ब्रादरान बर केली, म्हाका ते ब्रादरान बर केलें, हांव चोय सारकी बर जाली आनी तो मोठा फादर आपूण तुका बर केलां. प्रितीच्या बाबा बिन्नो, कोणूय ब्रादर आनी कोणूय पाद्री पेकोयना, बरो करूंक जायना. बरो करता, कोश्टांत आडकोडींक फुडो करूंक आदार दिता आनी ते सगळें सोंसून वता जेजू. पेकोयता तो जेजू, बरो करता तो जेजू. आमच्या आडकोडींक कोश्टांत आनी दुखांत कुर्सांत जेजू आमचो बरवासो जावं दी. बरवाशानूच असले कोश्टां आडकोडींक फुडो करूंक जेजून शिकयलेले मागणे भावार्थान धीर घेवन आमी सगोट बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नाम पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोची स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें फुडें दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दुयें करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीचे सुखाक. आनी आमचे सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुमे जेजू क्रिस्ता, तुमी तुजे धर्म दांगणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप्रम तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतायन राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमची सवी आसून एकामेकाक मोगान जेजूची शांती आमी वांटुया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी. हो पडे सुमी जेजू क्रिस्त, म्हजी आनी तुजे पासत
कुर्सार तो कश्टवला म्हजे आनी तुज्या काळजान तो येता बावार्थान विस्वासान ताका घेवन आमचे कोश्टांत आडकोडीन फुडो करूंक फुडें सरतात ती आमी सगोट सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांनी म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड रगत म्हाका सस्ताच्या जिविताक सांबाळून आमीन
करून पोर्निता उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकरांक मालगिता अब्राहमाक आनी ताच्या धुपोता दिल्ले उतर विश्वासी देव सांबाळटा मोहिमा बापाक आनी पोताक कानातल्या आनी आतां आनी सदां सदांकाळ मोहिमा बापाक आनी पोताक कानातल्या आनी आतां आनी सदां सदांकाळ प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा भाग्योन तांकवार मरेचो उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच सांकवार मायचे आनी सगळे तुज्या भक्तांचे सांगातात सासणाचे जेवणांत वांटो घेवंक आमकां बोरवाशान पावय म्हूण आमी कालतेपणीन मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगळीं बसुया. सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत वेस्प आवडटा. विश यू हॅपी वेस्पस. आयज आमचे मदें फादर जॉर्ज रातोस पारोडाचो पादवीगार आमचे मदें हे मिसाची बॅट भेटोवंक आनी प्रवचन करूंक हाजीर आसलो. ताका तुमच्या सगल्यांच्या नांवान आमच्या याज्ञिकांच्या नांवान फादर जोझफ फादर जोवियर फादर विक्टराच्या नांवान आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी खरेंच भशेन देवाचो आशिर्वाद ताचेर ताच्या वावराचेर मागता. आमी दोगूय बरे इश्ट. आमी दोगूय बरोबर 5 वर्सां सेंट झेवियर्स कॉलेजीन आसले आनी बरोबर प्रिफेक्ट कशे वावुरले आनी जायतो बरो वावर ताणें म्हजे बरोबरूय केला आनी आतां बरो वावर पाड्डेचे फिरगोजेन करता. देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो आनी बरे भलायकेन सायबीण मदेन तुका दिवचें म्हूण आमचें आवडे. आमी खुशाल आयज आमचो आदलो विगार फादर जुजे कोस्ता हे फिरगोजेन जायतें बरें केलां. आमी ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदेन तो आयलो आनी आमी सांत आमचे पासत ताणें मागलें देखून. खरेंच भशेन आयच्या दिसा हांव दिनवासता आमकां ही मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या सिल्ली आनी कारामोरोड ह्या वाड्यांतल्या भावां भयणांक बरे भशेन आयज वाचपाक केल्या आनी सगलो तुमी आदार दिल्या पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कोयराक वाजोवंक गायन करूंक आयच्या दिसा आदार दिल्ल्यांक हांव काळजांतावन दिनवासता. खरेंच भशेन ही मांडावळ करूंक मिसाची जायते वॉलंटियर्स आसा PPC वांगडी आसा तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे दिनवास सगळे सिस्टरांक कित्याक जायतो वावर ह्या 9 दिसांनी सिस्टरीन आमकां करून आमची सगळी नितळसाण सफाय उदे करून आल्ताराची साक्रिस्तीची करून आदार दिल्ल्या सगळ्या सिस्टरींक हांव काळजांतावन दिनवासता. ऑल्टर सर्वर्स आमकां सदांच हांगासर वेदी सेवक कशीं वावुरता तांकांय हांव दिनवासता. ट्रॅफिक वॉलंटियर्स आमचे आख्खे दिसभर सकाळीं सांजे पासून बरे भशेन आमकां आदार दितल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाब्रिकाचे वांगडी PPC वांगडी लिजन ऑफ मेरी युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आमकां ह्या दिसांनी जायतो आदार केला. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमकां ह्या टीव्हीचेर प्रोजेक्शन करूंक आमच्या भयणांनी रलिटा क्लॅरिना कॅरन नफिजा आनी आदार दिला तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे दिनवास विडियोग्राफी करूंक आवलीश आमच्या भावान आदार केला. युट्यूबाचेर तो घालता. काल 10,000 व्ह्युअर्स आसले हूंय तो सांगता. हांव ताकाय काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परब आमची
आनी ही खुशालकाय सगलीं बरोबर आमी मिसाचे भेटेंतल्यान वांटो घेवन आमी वाडोवया. मिसां एपोरी जातली. पयलें मीस 5 वरांचेर, दुसरें मीस 6:30 वरांचेर, तिसरें मीस 8 वरांचेर, चवथें 9:30, पांचवें 12 वरांचेर आनी निमाणें 6वें सांजे 5 वरांचेर. जायतीं मांडवळ आसा आनी तुमी आदार कोत्तलीं आनी बरे भशेन वांटो घेतले म्हण हांव रावता. सगलीं चुकयनासतना मिसाक येवचीं. आमची चिंचोणकारां जायतीं हांगातूंयशीं पडल्यात. आपयात हे परबेक. थोडीं लागींच आसा, सिल्ली आसा, द्रामापूर आसा, देवसा आसा, पूण थोडीं पयस आसा. तुमची चेडवांची काजां जाल्यार तांकांय हांगासर आपयात म्हूण मागता. SSVPचें स्टॉल भायर आसा. तुमी वस्तू घेवन गरिबांक आदार दिवचे म्हूण मागता. आनी गरिबांक जायतो ह्या दिसांनी तुमी हांव सोजमलो कांय ना म्हण, पूण आयज पळयत जाल्यार रूम भरलो. जायते तुमी हाडला. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्यो वस्तू आमी रोखडेच फुडल्या सुमानान गरिबांक पाठयतले. सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे भुरगीं फाल्यांच्या दिसा आमची देव संदेशकारान भुरगीं वेंचून काडल्या फुलां लावपाक. तांकांय फुलां एक लावन फेस्ताची परबेची एक सोय कशी, आनी तो फायदो जो आमी देव आमच्या कॅटिकॅटिकलाक वापरता आमच्या दोतोनीच्या वावराक. सो फाल्यां ती येतलीं. इन्सल्ट करूं नाका ते. कितें म्हण नाका. नाका जाल्यार नाका म्हण सांगात आनी वचात. पण इन्सल्ट मातशें करिनाकात. आमचीं भुरगीं तीं कांय नकलोत, पूण तांकां इन्सल्ट करचें न्हय. पण तुमचो आदार जाता जाल्यार हीं फुलां लायतना कितें दिवचें म्हूण मागता. आमचे फेरयेंत आमी येतल्या प्लास्टीक आमी जाता तितले एवॉयड करूंक आनी क्लेनलीनस सांबाळूंक आमी वावुरतले. हाका लागून आमी स्पेशल कमिटी वेंचून काडल्या. ती कमिटी आमी पाद्री आनी फाब्रिकाचे वांगडी, ताचे बरोबर सिस्टर फ्लाविया, मेसन डायस, मागीर सिरिलो लेयतांव, मानुएल डिमेलो, इनासियो आंतांव, रोजारियो वेगस, आर्मांदो मेंडीस आनी रोझालीन कार्दोजो. आमी ही स्पेशल कमिटी मॉनिटर कोत्तल्या. तुमी आमकां आदार कोचो. आनी आमची भायलो लोक येता, जायतो हे फेरयेंत येतलो. आमी बरे भशेन नितळसाणूय सांबाळुया आनी दुसऱ्यांकूय आदार दिवया. आमी जायते फावट हो फायदो आमकां तुमकां दिसता हो इगोजेकूच येता म्हण. जे फेरी येता इगोजेकूच न्हू, पंचायतीक येता, आमच्या तुमकां आदार जाता. आमचे ट्रेडर्स येता, जायते गरीब जावं दुसरे पयशिल्ल्या गांवचे, तांकांय वेता. तो सगल्यांकूच हें बरेंपणूय, पण नितळसाण त्याचेवन व्हडलें वयर जावन आसा. देखून हांव मागता नितळसाण सांबाळूंक तुमी आमच्या ह्या स्टॉल्स वाल्यांकूय आदार करचे, प्लास्टीक बा एवॉयड करची. उबी रावया. मोगाचे बाबा बिन्नू आशिर्वाद दिवचे आदी एकूतर आमी बरें हांव येता. आयज काय बरें पाद्री पासत मागलां, मोटवाशां खातीर मागलां, आमचेच विगारां खातीर, पातकुरां खातीर मागुया. फादर एलेक्स आनी दोग पातकूर आनी फादर विक्टर, जुवेल आनी जोझफ, तांकां आमी सगल्यांक दिन वाचता. बरें एकवटान बाराबोर वावर करतात, बाराबोर मिसांत वांटो घेता. आनी आयज इग्रोज पळयल्यार तुमची फादर जुयांतून सांगतलो. फादर जुयांत म्हणटा ही अक्कल कशी जाल्या. थंय संतोसता ही इग्रोज पळयोवन तुमचे भाशेन सोबीत सुंदर दिसता. हें केलां तुमचे पाद्रिनी गांवांत, तुमचे फिरगोजेंत आसले पाद्री भावांनी, तांकां आमची केरीच शाबासकी. तांकां तुमी तेंको सहकार दिवचो म्हूण आमी मागता. तुमचेय खातीर आमी मागता. ही आमकां संदी दिलेल्या खातीरूय आमी तांकां दिनवासता. आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. कोश्टां आडकोडींक फुडो करूंक जेजू तुमचो बोरवासो जावंक ताचेच नांवान बोरवाशान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बोरवाशाची सायबिणीक मागणी. बोरवाशाची सायबिणी आमची माये, तूं आमची आस्कारीत. तुजे मुखार आमी आतां दिमेर आसा आनी तुजे लागीं खालतीकायेन विनंती करता. तुज्या पुता लागीं मागून आमकां सगल्यांक वायटा विघ्नांतली पिडे शिडेंतली निवार आनी आमकां तुज्या आसऱ्या काल बाळगून दवर. बोरवाशाची माये, तुजे भाशेन देवाचें उतर आयकून जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां शिकय. आमचे असोगताय वेळार आमकां आदार दी. परदेसान आसतल्या आमच्या बाबा भयणांक राख आनी सांबाळ. जायते आमचे उचके कोणती दूख संकोश्ट आसा. बोरवाशान आनी बाबार्थान बरोवन ह्या वेळार तुजे लागीं मागता तो उपकार तुजी खोशी जाल्यार आमकां मेळोसो कर. तुजी गरज बोरवाशाचे सायबिणीचे विनवणेन देवा मुखार दवर. बोरवाशाचे माये, आमी तुजे कडेन कोतकोत्यान मागता. आमची खालती मागणी आयकून घे आनी मागलोले उपकार तुज्या पुता लागीं विनंती करून आमकां फावो कर. सगली बरोबर म्हणुया. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचेता आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्योन मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचेता आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्योन मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचेता आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्योन मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Soche con